बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. जायते पावटी देव आमचो मोग करता आनी आमचे सोवे जायते बरें येवशें कोत्ता. पूण आमी हें विसरता. आमी आमच्या जिवितान बरें तें आपणावून आनी ओगेपणांतल्यान देवाचो मोग आमी अणभवूंक आमकां ह्या मिसाच्या बलिदानान बापाची कृपा मागुया. ओगेपणाच्या नियाळांतल्यान जिवीत बदलून सांजोगी जालो जेजूचो गोवाय. पवित्र पुस्तकांत जायत्या फुडाऱ्यांनी प्रवाद्यांनी ओगेपणांतल्यान देवाक अणभवलो. जायत्या सांता मोगतांनी ओगेपणान जेजूची स्फूर्ती भोगली. जेजूक आपल्या जिवितान बघूंक जायत्यो संस्था घडोवन हाडली. जेजून ओगेपणांतल्यान आब्बा बापा थंय आपलो सोबून बोट केलो. जितले फावटी हांव ओगेपणान नियाळ करता तितले फावटी आमी देवाशी आनी आमचे मदेकात सोबून वाडटा. आनी जायते फावटी आमी घोडेक आमच्या ओगेपणांतल्यान नियाळून जेजू थंय सोबून घडोवंक जिवीत बदलूंक आमी विसरल्या. ह्या आनी सगळ्या पातकांची आमी दूख धरुया. सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें करून हांवें जायतीं पातकां घडयल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत बाबी सदांच वायट बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाची विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सांताक्रूज ह्या वाड्यांतली भाव भयणां दर एका आमच्या ह्या सांताक्रूज वाड्यांतल्या भाव भयणां पासत आमी ह्या मिसा भेटेंत बापाक दिनवासता आनी सगळे पासत बापाक विनयता. तेच परी आयच्या दिसा ह्या मिसान आमी मागता आपलो वाडदीस मनयतल्या हॅमिल्टन आल्मेदा
सांताना फेर्नांडीस आनी ॲश्विन गॉमिस. तेच परी आमी मागता बरी भलायकी रॉयल राव आनी रिफा डिसोजा आनी तांकांय बरे भाशेन ह्या आमच्या गांव पावोवंक आमी बापाक विनयता. तेच परी सान जोकींग आनी आनाक आमी दिनवासता आनी मागता आमी जॉन क्रूज हाच्या ओत्म्या पासून. ह्याच्या दिसा उबारुया सगळो लोक जो कोरोना व्हायरस पिडेत बळबळटा. कालच्या दिसा विमानाचो अपसोयेक जावन सुमार 17 आमची भाव भयणां सोंपल्यात. तांचेय पासून तांच्याय कुटुंबा पासून आमी मागुया. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रोचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कोर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दासांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी एलिजा परत देवाच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत रावलो आनी अवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. आनी सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो तेन्ना इतलें कडक आनी खौर वारें मारलें की त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी खोडपाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत 2 कांप जालीं पूण सर्वेस्पर 2 कांपेतूय नासलो. 2 कांपे उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मंद शितळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतूच एलिजान न्हेसपा आवरणांत आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. उपरांत असो उलयतलो एक ताळो ताका आयकूंक आयलो. एलिजा, तूं हांगासर कितें करताय? ताणें जापाप दिलो, दोलबाराच्या सर्वेस्पराचो मान राखचे उर्बेत हांव भरलां. कित्याक इस्रायलाच्या पुता धुवांनी तुजो कोरार सोडून दिलो. तुज्यो वेदी मोडल्यो आनी तुज्या प्रभाद्यांक तोरसादीन जिवेशी मारले. एकलोच जिवो उरला तो हांव आनी म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदता. सर्वेस्परान म्हणलें, आयला तेच वाटेन परतून दमास्काच्या वराण्यांत वच. जेहू निमकेच्या पुताक इस्रायलाचो राजा कसो तुवें मागूंक जाय आनी आबेल मेहोलाच्या शाबाताच्या पुताक एलिजाबाक तुज्या फाटल्यान प्रभाती जावून तुवें मागूंक जाय. देवाचें उतर हें आमचो जबाब गावून जातलो. सर्वेस्परा, तुका उलो मारता, म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हजें काळीज म्हाका सांगता. तुजें मुखामळ सोदीत राव. जापाक. तुजेंच मुखामळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुज्या मुखामळ लिपोवं नाका. तुज्या चाकराक रागान पोरो घालूं नाका. तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोण ना. जाबाक. तुजेंच मुखामळ
म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, तीर राव, काळीज गोड दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेन राव. साबाक उद्गार. आनी जेसू जैतुनाच्या दोंगरार गेलो आनी भोव सकाळी तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो. सगलो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवन दितालो. धर्मशास्त्रांनी आनी फारिसेवांनी पोतवारांत सांपडलेले एके बायलेक हाडली आनी मोदें उबी केली. ताणी ताका म्हणलें, गुरुजी, ही बायल आतांच पोतवार करता थंयच आसतना सांपडल्या. शास्त्र्याक मोइजेसान असल्या बायलाक पात्रांव मारून आमकां फरमायला, तर तूं कितें म्हणटाय? जेसू ताच्या स्वभावाक धरून ताचेर आरोप मांडचे खातीर ताणें अशें विचारलें. बळो घालून जेसू आपल्या बोटान सोमणीर बरोवंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले देखून उबो रावन ताणें तांकां म्हणलें, तुमचे मदें जाका पातोक ना तो तिचेर फातर मारून पयलो जावचो. आनीक एक फावट बळो घालून तो सोमणीर बरयत रावलो. हें आयकून ते सगळे एका फाटल्यान एक घडसरून गेले. उदीक जाणटे ते पयले गेले. एकलो चुरलो जेसू आनी मोदें उबी आसली तुय ती बायल. नव्यान नीट जावन जेसून तिका म्हणलें, बाय, ते खंय आसात? कोणेच तुजेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक ना मूं? तिणें म्हणलें, कोणेच ना सायबा. आनी जेसून म्हणलें, हांवूय तुका आतां गुन्यांवकार म्हणना. वच आनी ह्या फुडें आनी पातो करूं नाका. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय ओकेपणाच्या नियाळांतल्यान जिवीत बदलून सांत जोगी जालो जेजूचो गोवाय. मोगाळ भाव भयणीनो, ओकेपणांतल्यान आमी गोवाय जावन जाता काय? होय मोगाळ भाव भयणीनो, हें समजून एक ल्हानशी काणी तुमकां सांगता. एकूय
जाणटो दादलो मनीस आसलो आनी तो जेन्ना काजार जाल्लो थोड्याच दिसांनी हूंय ताची बायल ताका सोडून गेली आनी सोडून वेताना हूंय आपले हातीचें घडयाळ काडून तिच्या हातांत त्या आपल्या घोवाच्या हातांत घातलें आनी हो घोव हूंय ते बायलेचो खूब मोग करतालो त्या पासत हूंय दोन दिसांक एक घडयाळ हातीक घेवन हातांत धरून तिचो उगडास करून तो हूंय रडटालो आनी हे घडयाळ जावन आसलें मोगाची निशाणी त्या पासत ते बरे भाशेन तो सांबाळटालो पूण एक दीस हूंय आवचीत जेन्ना तो घरांत काम करतालो तेन्ना हूंय हे घडयाळ ताचें शेणटा आनी हूंय तो सगलो हारपीट जावन सगल्यो वस्तू हांगा थंय उडोवन ते घडयाळ हूंय तो सोदता पूण ताका तें घडयाळ मेळोंच ना जायतो वेळ ते घडयाळ मेळना देखून तो भायल्यान जे भुरगे खेळटाले तांकां आपयता आनी ते घडयाळ सोदूंक लायता तरी पसून इतले सोदल्या उपरांत लेगीत त्या भुरग्यांक ते घडयाळ मेळना त्या पासत ते भुरगेय हूंय थोडो वेळ सोदल्या उपरांत ते गेले पूण तांतलो एक भुरगो हूंय रावता आनी सगळें ओगे जाल्ले तेन्ना शांत वातावरण आसतना तो ते घडयाळ हो भुरगो सोदूंक प्रयत्न करता आनी ताच्या बरेपणाक हूंय ते घडयाळ ताका मेळटा आनी तो खुशाल जाता आनी त्या दादल्या फुड्यान येता हूंय आनी सांगता हे पळय म्हाका तुजें घडयाळ मेळ्ळें आनी हें पळोवन हूंय तो दादलो खूब खुशाल जाता आनी त्या भुरग्या लागीं विचारता हें तुका घडयाळ कशें मेळ्ळें आनी तेन्ना हूंय हो भुरगो ताका सांगता ओगेपणाक लागून हें मेळ्ळें ओगेपणाक जेन्ना हांव हें घडयाळ सोदूंक गेल्लो आनी तो हांव घडयाळाचो काट्याचो आवाज आयकतालो तेन्ना ते म्हाका मेसा पोंदा हें घडयाळ मेळ्ळें ओगेपणांतल्यान सांडलोली वस्त त्या भुरग्याक सोदली मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या जिविताचेर नदर मारल्यार लेगून ओगेपणांतल्यान आमी आमच्या जिवितांत जेन्ना सांडटा तेन्ना परतून देवाशी येवंक शकता आयच्या देवाच्या उतरांत ओगेपणांतल्यान आमी कशे भाशेन कितें करूंक जाता तें आयज देव आमकां सांगता आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नदर मारल्यार आमकां इलिजाची खबर मेळटा हो इलिजा कोण आसलो काय त्या काळार एक राजा आसलो आहाज नांवाचो आनी तो कुड्ड्या देवाक वचतालो आपले बायले सांगता ह्या वेळार हो इलिजा प्रवादी त्या राजाक सांगता त्या देवाक तूं भोची नाका त्या कुड्ड्या देवाक तूं भोसी नाका आनी ह्या वेळार हो राजा ताची आयकना आनी आमी पळयता उपरांत इलिजा तो आयकना देखून जे कुड्ड्या देवाचे प्रवादी आसले तांकां मारता आनी जेन्ना राजाचे बायलेक कळटा की ताणें कुड्ड्या देवाच्या प्रवाद्याक मारला म्हूण तेन्ना राजाची बायल ह्या प्रवाद्याक सांगता तुका 24 वरां भितर हेच भाशेन हांव तुका मारतली इलिजाक ही धमकी दिता आनी इलिजा आयकून सगळोच आकांता पियेता आनी ह्या वेळार तो ओगेपणी नाच जाता एकसुरे सुवातेर वेता आनी ह्या ओगेपणान देव ओगेपणी ताका भेटूंक येता आनी खेरीत भाशेन देव ताका ह्या आकांतांतलो निवारता पळयता आमी ओगेपणान देव उलयता दुसरे सुवातेर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारल्यार जेजू ओगेपणान ते पोदवाराक सांपडलेली बायले सोडशी उलयता तिका ओगेपणान तो समजता ती बायल उतर काडिना पूण तिचें दूख तिचें पातो ओळखून तिका बक्षिता आनी तिसरे सुवातेर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता ती पोदवाराक सांपडलेली अस्तोरेचें जिवीत देवूय आपल्या पातकांचेर नियाळ करून आपलें जिवीत बदलता ओगेपणान जिवीत बदलता मोगाळ भाव भयणीनो हे देवाचे उतर असलो संदेश दितना आयज आमच्या जिवितांत कसलो संदेश आमी घेवन वेतल्या
पयले सुवातेर ओगेपणान देवाचो ताळो आयकुया. हेच कितें जेजून आपल्या जिवितांत केलें. जेन्ना तो मिसांव सुरू करूंक बेसो आसलो, 40 दीस 40 रात ओरोण्यांत ओगेपणान आपल्या बापाशी ताणें वेळ सारलो. तेच परी जेन्ना कितें प्रवचन कितें सांगूंक वेतालो तेन्ना दोंगरार वचून एक सुरे सुवातेर वचून वेळीचेर वचून एकमोणी आपल्या बापाशी उलोवन तो वेळ सारतालो. आनी हेच कितें आमच्या पात्रोनान सांत जोकीन आपल्या जिवितांत घडलें. जेन्ना अवघडायो आपल्या जिवितांत आयल्यो, जेन्ना भुरगें बाळ नासलें जिवितांत 40 दीस 40 रात ओगेपणान देवासोची वेळ ताणें सारलो. आनी उपरांत आमी पळयता तांच्या कुटुंबाक आंकवार मारिया सोलमोली. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ओगेपणांतल्यान देवाचो ताळो 2 दिसांक आयकूंक गरजेचें. एक फावट दिसता फकत तीर्स केल्यार इतलेंच पुरो न्हय, इतलेंच आमचो बाबा वाडयना, पूण आमी गरज खासगी मागण्यांतल्यान देवा सोबीत आमचो संबंद सांबाळून त्या पासत 2 दिसाक 10 मिनटां तरी ओगेपणी आमी देवा लागीं उलोवन आमचो संबंद देवा लागीं घट करूंक एकदम गरजेचें. दुसरे सुवातेर आमी ओगेपणांतल्यान दुसऱ्यांचो ताळो आयकूंक गरजेचें. हेंच कितें जेजून ते पदवाराक सांपडलेले कस्तुरी सभेक केलें. आयज आमी दुसरें कितें सांगतात तें आयकूंक सोदिना जबरशी. वी डोंट लिसन, वी लिसन टू रिप्लाय, नॉट टू अंडरस्टँड. दुसऱ्यांक समजूंक आमी सोदिना. मोगाळ भाव भयणीनो, जायते फावटी अशें घडटा जेन्ना दुसरो चूक करता तेन्ना रोखडीच आमी फॉर्मट मारून फुडें सरता. पूण आयज आमकां जेजू देख धरून म्हणटा ओगेपणी पासियेंस काडात आनी तेन्ना तुमी दुसऱ्याचो ताळो आयकूंक पावतल्या. आनी शेवटाक आनी निमाणे सुवातेर ओगेपणांतल्यान आमी आमचोच ताळो आयकुया. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज ओगेपणान जिवंक खूब अवघड. ओगेपण म्हणल्यार कोणी ओगी आसल्यार आमकां बेजार येता. त्या मनशा लागीं रावंक दिसना, कितें उणेपण अशें भोगता. कित्याक आयज बोवाळान जिवपाची आमकां संवय जाल्या. एक म्हजो इश्ट म्हाका सांगो, ताची भयण टीव्ही नासतना तिच्यान शिकोवंक जायना. तर बोवाळ आमकां जाय अशें दिसता. पळयात, आदीं आमी वेळेर वेतालीं जावं जोरीर वेतालीं तेन्ना बरी शांतताय थंय आमी पळयतालीं. पूण आयज वेळीर वेतना वो जोरीर वेतना आमी सगळो आवाज, बोवाळ, म्युजीक सगळें घेवन वेता. कित्याक त्या बोवाळाक आमकां जियेवपाची आयज संवय जाल्या. त्या पासत मोगाळ भाव भयणीनो, आयज देव आमकां दर एकल्याक उलो करता. ओगेपणान थोडोसो वेळ आमी आमकांच दिवं, आमच्या जिविताचेर नदर घालून. हांव म्हजें जिवीत खूंय पावलां काय, हांव दर दिसाक देवाच्या पावलांनी चलतां काय, हें नियाळून आयज देव आमकां आपयता. आनी हे भाशेन आमच्या जिविताचेर ओगेपणान नियाळ करूंक आमकां आयज देवाचो उलो. आनी हें जेन्ना आमी करतल्या, ओगेपणान देवाचो ताळो आयकतल्या, ओगेपणान दुसऱ्याचो ताळो आयकतल्या, ओगेपणान आमचोच ताळो आयकतल्या, तेन्ना आमी खरेपणी जेजूचे गोबाय जावन पावतल्या. तर हेंच करून बापाची कृपा ह्या मिसा बलिदानान आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. Koळींतल्या तातूंत मोदें
म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेत आमच्या नेक्या पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां उमटलेले बलिदान जावंक दिवपी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. आनी ती सर्वेस्वराक देवाक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवून सोर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच कुशीन मरून सोसूंक पेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारपतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो बोट परगटुया. तुज्या उर्सा आनी उज्वला वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुनः जिवंतपणाचो बरवासो धरून गेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दोता आनी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकवटांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. मोगाच्या भावा भयणीनो, एकसुरे सुवातेर वचून दोंगरांचेर हरण्यांत वचून जेजून आपल्या बाबा थंय सोंगून चडलो. मागणें करून आपलें शिकोवन आपलो वाव फुडें व्हेलो. तरताच आबा बापाक आमी उलो करून ताणें शिकयलेल्या मागण्यान आमी आमचो सोंगून देवा थंय गोठ करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवेशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दे. ही ती देवाची शेळी ओगेपणांतल्यान नियाळ करून आमकां भेटूंक येता, आमच्या काळजान विराट करूंक येता. ही शेळयेक शेवता ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवती दी. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बाबा, ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घोटायेन भरलें. सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख
आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगाच्या भयणी भावलो, किरीतपणी आज आमकां लोक यात्रेक दिश्टी पडटात. पयलो मीस भेटयतलो फादर हेस्टन फेर्रांव गांवांत आसनोरचो. आमी आनीक आतां तो रायच्या लिटोजीन पाक करून कसो वावुरता. तेच परी राशोलचेर सेमिनारींत तो फिलोसॉफी शिकयता. नोवोस पाद्री ह्या ताच्या वावराचेर आमी हे सांवडेता. आनी फादर हेस्टन ह्या वेळार आमच्या बर्थडेच्या कपेलांत येवन तुवें पिसाची भेट भेटयली देखून आमी तुजे आभारी. तेच परी आसा फादर एलिस्टन बास गांवांत राशोलचो. आयच्या दिसा ताणें प्रवचन करून ओगेपणांतल्यान आमी देवाक कशी भेटूंक जाता तें आमकां स्पश्टपणी सांगलें. फादर एलिस्टन सालिगांवचे सेमिनारींत प्रेफेत कसो वावुरता. नवोच पाद्री ताचे वावराचेर आमी आशिर्वाद मागता. आनी म्हाका खुशालकाय भोगता तो म्हजे बरोबर राशोल सेमिनारींत म्हणजे हांव ताचो प्रिफेक्ट कसो सुमार 6 वर्सां आसलो. आनीक एक गुणातीक पाद्री तसोच बार्ग्योन पाद्री ताकाय ह्या ताच्या वावरांत आमी एस हांवडेता. घडोवणी जशें आमी वर्साच्या वर्सा गरिबांक फेस्ताच्या समयार दानां दितात आनीक ह्या तुमच्या उदारपणा वरवीं आमी दितात. म्हणटच ह्या दिसांनी सकाळीं 9 ते 1 वाजो पर्यंत तुमची दानां जावं तुमी कितें दिवंक सोदता जाल्यार तांदूळ आनी हेर वस्तू तुमच्यान हाडून दिवंक जाता. आनी ही दानां आमी 15 ऑगस्टाचे ह्या वराचेर गरिबांक वांटलेल्या. तेच परी दर एका वाड्यांतल्या प्रतिनिधींनी जावं PPCचे वांगडी आसा तांणी तुमच्या वाड्यांत कोण गरजेवंत आसा तांची नांवां आमकां बेगीनूच पाठोवची. खेरीतपणी आमी दिनवासतांव प्रुडंट मिडियाक तांणी येवन हे मीस प्रदर्शन केलें. आनी जरी तर कोणाकूय हे मीस चुकला जाल्यार कांय वेळान ते यूट्यूबाचेर आमच्या कपेलाच्या सांजोकी चॅनलाचेर तुमकां पळोवंक मेळटलें. प्रुडंट मिडियांत वावुरतल्यांक सगळ्यांक आमी दिनवासता. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. उपरांत आमी सांजोकीचे मागणी करतले. फादर एलिस्टनाच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान तुमकां सगल्यांक आनी तुमच्या कपेला फादर सायमनाक आमकां हांगासर राबून आमी मिसाची भेट समोरूंक आमकां फावो केलें देखून तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद खूब. तूच आमचो समी, तूच आमचो धनी हे आमी वळखून घेता. आनी तूच आमचे बरोबर आसा. तूच आमचो धनी हे वळखून आमची मान वागून तुका आमी नमस्कार करता. तुका
उजवाडा तूच आमचो सुमी तूच धोनी. ओग्यापणांतल्यान आमच्यान जायते ह्या संवसारांत करूंक जाता. ओग्यापणांतल्यान देवा तुजी वळख तूं आमकां दिताय. ओग्यापणांतल्यान आमी आमकांच सोदूंक तूं आमकां उजवाड दिताय. ह्याच ओग्यापणाचो मोग, ह्याच ओग्यापणाची कीट आमच्या काळजांत घाल जेजू. आनी असलेच ओगेपणाचे जिवीत तूं आमकां दिताय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्याच ओगेपणांतल्यान तुजी वळख तूं आमकां जेजू दिताय. आनीक ह्या बोवाडाच्या संवसारांत तूं आमकां तुपणटो दाखयताय. ह्या तुज्या सगळ्या देण्या पासत जेजू तुजे उपकार आठयता. जायती सोबार देणी तुवें आमकां फावो केल्यात. ह्या सगळ्या देण्या पासत तुजे उपकार आठयता. हे वेळार जेजू तुका दिनवासता बाजिलो सेर्रांव ह्या तुज्या पुता खातीर आपल्याक पिडेंतलो बरो केलो. हे खातीर हो तुजो पूत बाजिलो सेर्रांव तुका वाखाणटा. आयच्या दिसा सगळीं आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस मनयतात. तांचेय पासत जेजू तुका वाखाणटा. हॅमिल्टन आल्मेदा, सांताना फेर्नांडीस, एश्विन गॉमिश आनी हेर आमची भाव भयणां जीं आपल्याक बरेपण मागतात, आपले वाडदीस मनयतात, तांचेय पासत जेजू तुका दिनवासता. बरी भलायकी आनीक सुरक्षीत घरा पावूंक आमी जेजू तुका विनयता. रॉय राल्फ डिफा डिसोजा हांचे पासत हे वेळार आमची सगळी मागणी ओगेपणांतल्यान जेजू उबारुया. हे वेळार जेजू तुका उबारता. कालच्या दिसा उपसयेकान मरून एरोप्लेनाच्या उपसयेकान मरून गेल्लीं भाव भयणां तांकांय सर्गीचें सूख फावो कर. तांच्याय कुटुंबाक तूंच बळ आनी शक्ती दी. हे वेळार जेजू तुका उबारता. आख्खो संवसार कोरोना वायरस पिडेन बळबळटलो. उबारता तुका अमेरिकेचो देश, कॅनडा, रशिया, ब्राझील, फ्रांस, UK, स्पेन, मोजांबीक, आफ्रिका, गाल्फ. आमच्याय भारत देशाचेर जेजू तुजी नदर घाल. आमच्या गोंयच्या राज्याचेर, वास्कोच्या वाठाराचेर, आमच्याय बोर्तेच्या भावा भयणांक राख आनीक सांबाळ जेजू. हे वेळार तुका उबारता. सगळीं परदेसान आसलोलीं भाव भयणां तांकांय तुज्या रोगतान जेजू धुवून काड.
सोर पदवेदार आनी काकुस्तारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतले पासत आमी तुका आमची प्रार्थना उबारता. ही पिडा निरंतराकाल येवंक, हे पिडेन दगदगतल्यांक इलाज, हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक तुज्या रोगतान सुरक्षा दी. हे पिडेक लागून जायती खूब वाडल्या, बेकारी चडल्या, असलेय सगळे दोयाड काड उत्पन्न कर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड तांकां दी. हे पिडेचेर नवे वखद काडून आनी जे सोद आसा ते संपूर्ण कर म्हूण जेजू तुजे लागीं मागता. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून हे पिडेचेर आमच्यान झुजूंक जाता. मागण्या वरवीं हें आमकां वळखूंक तुजो आदार आनी तुजी कृपा दी जेजू. आमेन. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्यवान जोकींक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयचो बापूय तुवें केलोय. ताचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता. ताच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार कर म्हूण, आनी तुवें तुजे पोरचेक बासायलोनी सोडवण आमा समेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थंय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भाग्यवन जोगीची देख घेवन समाजान उगेपणांतल्यान गोवाय जावन वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे